लोकां मदीं सरकाराच्या येवजण्यांची करची जागृताय, मुखेलमंत्र्यांची सुचोवणी। राजधानी पणजीत स्मार्ट सिटी अंतर्गत रस्तो बांदपाची साबार कामां जाल्यात पुराय। सुशोभीकरण आनी झाडां लावपा सयत हेर कांय कामां जून म्हयन्या मेरेन चालू। प्रकल्पाचे एमडी संजय रॉड्रिगीस हांची म्हायती। आनी भाजपाच्या पणजे मुख्यालयात गाबो समितीची जाली बसका। बसकेत सर्वसामान्य प्रश्नांचेर चर्चा जाल्ल्याची प्रदेशाध्यक्ष दामोदर नायक हांणी दिली माहिती। आता खबरो विस्तारान। चिली देशाचे राष्ट्रपती गॅब्रियल बॉरिक आपल्या 5 दिसांच्या भारत भेटेर आयज नवी दिल्लीत पावले। तांचे सयत चिली देशाचे उंचेल्या पावंड्यावेले शिष्टमंडळ भारतात आयला। राष्ट्रपती बॉरिक पयलेच फावट राष्ट्रपती पद सांबाळ्या उपरांत भारत भेटेर आयल्यात। आपल्या भेटे मजगती ते आजरा, मुंबय तशेंच बंगळुरू शाराक भेट दितले। आयज तांणी नवी दिल्लीत पावल्या उपरांत महात्मा गांधी हांकां राजघाटार वचून आर्गां ओंपली। ते उपरांत तांणी विदेश वेव्हार मंत्री एस जयशंकर हांच्या बरोबर भेट करून द्विपक्षीय बसका केली। ते भायर राष्ट्रपती बॉरिक आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे सयत उंचेल्या पावंड्यावेली बसका करून दोनूय देशां मदीं समजिकाय वाडोवपाच्या हेतान म्हत्वाचे निर्णय घेतले। आयज सांजे राष्ट्रपती भवनार राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी तांच्या वांगडा खास जेवणाची मेजवानी दवरल्या। चिलीचे राष्ट्रपती गॅब्रियल बॉरिक 5 दिसांच्या भारत भेटेर आसात। आयज तांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची भेट घेतली। भारत आनी चिली मजगती प्रतिनिधी मंडळ पावंड्यावेली बसका जाली। हे वेळार दोनूय देशां मदीं कांय म्हत्वाच्या मळांचेर समजिकायेच्यो कबलाती जाल्यो। हातूंत अंटार्क्टिका सहकार्य, सांस्कृतीक आदान प्रदान, आपत्ती वेवस्थापन, तांबे खण हांचो आस्पाव आसा। व्यापक अर्थीक भागीदारीचेर काम करतले। भारत चिली देशाक अंटार्क्टिकाचे प्रवेशद्वार म्हूण पळयता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी बसके उपरांत जोड पत्रकार परिशदेंत उलयतना सांगलें। क्रिटिकल मिनरल्स के क्षेत्र में साझेदारी को बल दिया जाएगा। रेजिलिएंट सप्लाई और वैल्यू चेन्स को स्थापित करने के लिए काम किया जाएगा। कृषि के क्षेत्र में एक दूसरे की क्षमताओं को जोड़कर फूड सिक्योरिटी सुनिश्चित करने के लिए सहयोग किया जाएगा। Digital public infrastructure, renewable energy, railway, space तथा अन्य क्षेत्रों में भारत अपना सकारात्मक अनुभव चिली के साथ साझा करने के लिए तैयार है। हम चिली को अंटार्कटिका के गेटवे के रूप में देखते हैं। इस महत्वपूर्ण क्षेत्र में सहयोग बढ़ाने के लिए आज दोनों पक्षों के बीच लेटर ऑफ इंटेंट पर बनी सहमति का